शिगमो पयलींच्यान पुरापार चालू दिल्लो आसा जाणट्यांनी केल्लो तसोच आमी चलयतात. आमचो शिगमो 5 दिसांचो आसा सदांच जाणट्याचे. पयले दिसा होळी, दुसऱ्या दिसा चोळ, तिसऱ्या दिसा रोमाट, चवथी दिसा गोडेमोडणी आनी पांचव्या दिसा घडे करवल्यो करवल्यो आसतात आनी एलेकावर जेवण जाता. हे घोडेमोडणीच्या न्हू हे दोन घोडे म्हणजे कितें? दोन घोडे म्हणजे एक घोडो जो आसा धवो घोडो तो रवणाचो आसा आनी नामदो घोडो आसा देवी शांतदुर्गेचो आसा. ते गाराण्यान म्हणटात ना तुम्ही ते की खुटी मारून मड जाण घोडार बॅच घेवन ते कितें ते एक्चुली? आमच्या जाणट्यान तेन्ना नारूल हुंका सोडले आनी मासोटे हुंका जोडटाना खुटी मारून मोटी जोडलो आनी गांव वसयलो अशें म्हणटात आमचे जाणटे. तेन्ना येताना तो घोड्यार सोर्जान येयलो ना येताना असो हांगा येयलो आनी हांगा येवन ते सगळो उत्सव साजरे केलो. हांगा येताना आपलो देव घेवनच येयलो. आनी मासोटे गांवान आनीक रोयतात ते कशें कितें? मासोटे गांवान आनीक बाकीचे भायले लोक आहा न्हू ते कशें कितें? मासोटे गांवाचे ते भायले लोक आमच्या जाणट्यान तेका साईज करून घेतल्या. हांगा गांव वसयल्या उपरांत तेंचे घरा तेंकां साईक केले. आप आपले सोयरे गेले सोयरे दारे जाले आनी ते साईक जाले. हांगा देव रवणा देवी शांतादुर्गेचे दोन घोडे आसतात आनी तेंचे दोन करवले आसतात. तेका लागून तेंचे तो उत्सव मोठ्या उत्सवान हांगा मनयतात आमी आमच्या गांवांत मासोट्यान. आनी सगळे भावीक एकटी जावन ते देवाची पुजा पाठ करतात, घोडे नाचतात. त्याच प्रमाणे बाकी लोकांचे कितें आंगवणी आसतात त्यो आंगवणी फारीक करतात लोक आनी तांच्या कडल्यान आशिर्वाद घेतात. आनी तितून लोकांक बरी एक हें मेळटा, ग्रूप मेळटा की आमच्या देवाचे बद्दल तेका खूब आशावाद आसा आनी तेंची आशा परिपूर्ण जाता हांगा सांगणी केल्या उपरांत. तशें अशें पयलीं पासून चलोन येल्लें आसा. त्याच प्रमाणे आतां जाणट्याचे हेचे प्रमाणे आमी तांचे चलत तशेंच चलत दवरला तांच्यांनी. Thank you.